सर आयज ओल्ड गोवा ग्रामसभा आसली आनी खुबशे विशय हेतून रेज जालेले आसा जशे गार्बेज इशू आसलो हेचेर तुमचे विचार कितें आसा? पळय गार्बेजीचेर एक्चुअली विशय काडलो खुबश्या लोकांनी. गार्बेज इज अ व्हायरस एट प्रेझेंट स्टेज. पण सोल्युशन अशें काडलें की फायन दिवया म्हणून. पण हांवें थंयच सजेशन घातलेलें फायन दिवन कितके फावटी फायन दितलो तूं आनी स्पेशली ही जी पावलाचेर जी चिकन शॉपांक जी परमिशनां दिल्या पंचायतीन आज तांकां फायन कितके फावटी दितलो. ही वयता थंयसर नुस्तें कटींग तें ही जी वेस्टेज आसा पळय हें काडून हे दर्यान उडयतात वेस्टेज. सो हो एक व्हडलो विशय जाल्लो आसा. हांवें सांगलें फायन मारून फायदो ना, तुमी तेंची लायसनां कॅन्सल करा. जर उडयतना जर कोण सांपडले जाल्यार तेंची शॉपां बंद जावनी न्ही. हें सोल्युशन सारकें आसा. ते फायन दिवन कितें करतले? दीस इज लायक फायन दीत रावा आनी तुमचें तें कितें चल्लां तें चलयत रावा अशें जावंक जाय. आनी एक दुसरो विशय तो पोर्टाचो म्हणून येयलेलो हांगा बोटी खातीर कसिनोज बोट कितें लागता असो एक विशय येयलेलो. That is not related to panchayat. We have to approach proper department, proper layout. हेजेर हांव आतां आयकतालो न्ही बसून तुवें पळयलां. There are so many questions, but we have so many authorities to question. At present stage, I cannot question on this to panchayat. आनी सेकंड थिंग पंचायतीन एक लेबरा खातीर रेट सेट केलेली आसली आनी तेंच्यांनी म्हटलें की डिपार्टमेंट येवन तांकां क्रॉस क्वेश्चन केले. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय कशें आहा, लेबराची रेट जर तूं लायता न्ही तर ती रेट एज पर लेबर लॉज आसपाक जाय. हेजे जे नोटिफिकेशन आसा हेजे रजिस्ट्रेशन आसा की बाबा लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसा हांगा आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टरान अमको रेट लेबर ऑफिसाक दिलेलो आसा आनी त्या रेटा प्रमाणे हेंचे सगळे धंदे चलता. हांगा जर तूं पळयतलो जाल्यार लेबर कॉन्ट्रॅक्टर ना, हांगा लेबर ना, हे सगळे इंडिविज्युअल आसा. इंडिविज्युअलाक ती नोटीस एप्लिकेबल ना. तूं जर इंडिविज्युअल धंदो करता, तूं जर इंडिविज्युअल लेबर म्हणून खंय वयता न्ही तर तुका जाय ती रेट घेतलो. नोटीस लावप हेजो अर्थ हांगा लेबर हें आसा. नाजाल्यार तुमी स्टॉप करा तांकां गांधी सरकारा कडेन उबे रावपाचें. आयज 39 एजो सुद्दां विशय येयलेलो. ओल्ड गोवा खातीर हो कॉम्प्लिकेटेड सिच्युएशन जावंक शकता 39 एज. ऑफकोर्स एक्चुअली कॉम्प्लिकेशन सद्या आसाच. ह्या कॉम्प्लिकेशनाचेर हांवें आतां सजेशन दिलां की हे जे प्रोजेक्ट्स येतात पळय हेंच्या कडेन उदकाची कनेक्शनां ना. म्हणजे पाणी म्हणटा पळय हेजी कनेक्शनां ना. वयता थंय म्हणजे एवरी सेकंड प्रोजेक्ट जो आसा हो बोरवेलाचेर चलता. म्हणजे हांगा कितें आहा, वॉटर बॉडीज आसा पळय ही डिस्टर्ब जालेली आसा आनी हे डिस्टर्ब करीत आसा. तर हेजेर एक सोल्युशन येवपाक जाय किंवा वॉटर कनेक्शन जर खंयच्या प्रोजेक्टाक ना तर ताका परमिशनान पंचायतीन दिवंक जायना लायसन्सीस. अथवा खंयच्याच फ्लॅटाकूय परमिशनां मेळोंक जायना कारण हेंचे स्विमींग पूल बी आसा. तुमच्या कडेन उदीकूच ना जाल्यार तुमी खंयच्या सोर्सीसचेर खंयच्या बेजीसचेर हे प्रोजेक्ट करतात. सो पंचायत शूड टेक व्हेरी हार्श एक्शन अगेन्स्ट दीस. हेच आतां हांव तेंच्या कडेन उलयलां ज्यांच्यांनी क्वेश्चन रेज केला तेंच्या कडेन उलयलां, ज्यांच्यांनी क्वेश्चन घातला तेंच्या कडेन उलयलां आनी पंचायतीक सजेशन दिलां की लायसन्स दिवपाची बंद करा. ओके, थँक्यू सर.